ऐकप्यानो नमस्कार. व्हर्जिन कोकोनट ऑयल म्हणजे जित्या नाल्लापासून जे काढलेले तेल असता ताच्या बद्दल आयज आमकां सविस्तर अशी माहिती दिवपाक आमचे कृषी विज्ञान केंद्र ICRचे कृषी विज्ञान केंद्राची रिटायर्ड होम सायंटिस्ट सुनित्रा तळवलेकर मॅडम आयिल्ली आसा. मॅडम, पणजी आकाशवाणी केंद्रा तर्फे हांव तुमचें स्वागत करता. मॅडम, तुमची आतां गेली 36 वर्सां तुमी एज अ होम सायंटिस्ट म्हणून ICR KVKन कार्यरत आशिल्ली आणि आयचो जो विशय आसा वो व्हर्जिन कोकोनट ऑयल म्हणजे जित्या नाल्लाचें तेल. तर हें जित्या नाल्लाचें तेल कितें हाच्या बद्दल आमकां आयकोप्यांक सांगा पळया. आता जित्या नाल्लाचें तेल म्हणल्यार जें तेल जित्या नाल्लाचें दूध काडून तयार केलें वता तातूंत बरीचशी एंटीऑक्सिडंट्स असतात. ताका लागून ताका चड म्हत्व जावन आसा आनी हें जित्या नाल्लाच्या दुधा पासून तयार केल्लें तेल म्हणल्यार व्हर्जिन कोकोनट ऑयल. म्हणजे खोबरेल तेल वेगळें आणि हें जित्या नाल्लाचें तेल वेगळें. हय, खोबरेल तेल म्हणटा तें सुकून नाल्ल सुकून ताजें तेल काडलें वता आनी त्या तेलाची मातशी रिकवरी चड आसता आनी हे व्हर्जिन कोकोनट ऑयलाची रिकवरी मातशी कमी आसता. पण तेचे हेल्थ बेनिफिट्स खूब आसता. हय. सो आतां म्हाजो फुडलो प्रश्न जो आसा ते म्हणजे हे व्हर्जिन कोकोनट ऑयल हेचे एक्सट्रॅक्शन कशें करप, म्हणजे तेची पद्दत कितें काडपाची. हय, आतां हे जितें नाल्लाचें तेल म्हणटा पळय तें 3 पद्दतीन करपाक जाता. पयली पद्दत म्हणल्यार ताका आमी हॉट प्रोसेस म्हणटा, म्हणजे तें तापोवन काडलें वता. दुसरी पद्दत म्हणल्यार फर्मेंटेशन, म्हणजे जें दूद आसा नाल्लाचें ताजें धंय तयार करप आनी मागीर ताजें तेल येता तें तेल घेवप. आनी तिसरी पद्दत आसा ती सेंट्रिफ्यूज. आतां तुमकां दिसतलें की खंयची पद्दत बरी. सगळ्यान बरी रिकवरी आसा ती हॉट प्रोसेसान, म्हणजे जे तापोवन करता पळय तातूंत आमकां तेलाची रिकवरी सादारण 18 ते 20% आसता. तशेंच तातूंत जी एंटीऑक्सिडंट एक्टिविटी आसा पळय ती चड बऱ्या प्रमाणान आसता. ताकाच लागून हे हॉट प्रोसेस आसा पळय ते चड प्रमाणान वापरले वता. दुसरी पद्दत आसा ती सेंट्रिफ्यूज. तातूंत सादारण 10% रिकवरी आसता आनी ते इकॉनॉमिकली तितले वायबल ना. आनी तिसरी पद्दत आसा ती म्हणल्यार फर्मेंटेशन. तातूंतय बी रिकवरी 10%च आसता. मॅडम, आतां तुमी सांगले की वेगवेगळी पद्दती आसा एक्सट्रॅक्शनाचे, हे तेल काडपाचे वेगवेगळ्यो पद्दती आसा. आतां हे व्हर्जिन कोकोनट ऑयलाचो उपयोग कितें. बरो प्रश्न विचारलो तुवें. व्हर्जिन कोकोनट ऑयल म्हणटा तें सादारण 2015 आनी 16 ह्या वर्सा ताका ग्लोबली खूब म्हत्व आयलें. कित्या खातीर तर सगळे कडेन स्ट्रेस रिलेटेड प्रॉब्लेम्स आसा ते जगाचेर वाडिल्ले. ताका लागून ह्या तेलाक खूब डिमांड आयलो आनी ह्या तेलाचो उपयोग म्हणल्यार हें तेल कातीक वापरपाक जाता, हें तेल केंसांक वापरपाक जाता, तशेंच हें वखद म्हणून आमी पोटांत सुद्दां घेवं शकता. फक्त ते फोडणीक वापरूं शकना. ना, ते फोडणीक वापरूंक मेळना. बरें मॅडम, आतां तुमी सांगले की हेचे खूब अशे हेल्थ बेनिफिट्स आसा. आतां हेका मदर ऑफ ऑल ऑयल्स म्हणटा, तर हाचे बद्दल आमकां सांगात. आतां हें जें तेल आसा जित्या नाल्लाचें तातूंत न्ही एक लॉरीक एसीड म्हणून एक कंपोनंट आसा. तो सादारण 50% ह्या जित्या नाल्लाच्या तेलान आसता आनी तो कंपोनंटूच आमकां सगळीं दुयेंसां पयस करपाक मदत करता, कारण तो आमकां रोग प्रतिकारक शक्ती दिता. ताकाच लागून हें तेल चडशें करून हें तेल जाका डिमेन्शिया जाता, जाका पार्किन्सन्स जाता, तशेंच डायबिटीज ह्या सारकिले जे रोग आसा, स्ट्रेस रिलेटेड प्रॉब्लेम्स आसा, हाका हें तेल सामकें बरें जावन आसा. तशेंच कॉन्स्टिपेशन, कारण कॉन्स्टिपेशन म्हणटा तें स्ट्रेसाक लागून जाता, ताकाच लागून हें तेल ताका सामकें बरें उपयोगी पडटा. आनी जर पोट साफ आसत जाल्यार कसलेच रोग जावपाची शक्यता कमी आसता. बरोबर. मॅडम, आतां तुमी गेली 36 वर्सां ICR KVKन होम सायंटिस्ट म्हणून कार्यरत आशिल्ली. तर तुमी ICRन KVKन ही टॅक्नॉलॉजी केन्ना हाडली. आतां जेन्ना 2015-16 वदळूच हांवें सांगलें की सगळे कडेन स्ट्रेस रिलेटेड प्रॉब्लेम्स वाडिल्ले, तेन्नाच राष्ट्रीय कृषी विकास योजना म्हणजे भारत सरकाराची ती योजना, ताज्या अंतर्गत आमकां ICR KVKक सादारण बरेचशे फंड्स मेळ्ळे, जेणे करून आमी हो युनीट थंय इस्टॅब्लीश केलो आनी आमी ही टॅक्नॉलॉजी पॉप्युलरायज करपाचो गोंयान प्रयत्न केलो. कारण गोंयान नारळ हें उत्पादन बऱ्या प्रमाणान आसा. नारळ हे इम्पॉर्टंट क्रॉप जावन आसा.
ताका लागून ही टॅक्नोलॉजी आमी मुद्दम गोंयांत हाडली आनी पॉप्युलरायज करपाचो प्रयत्न केलो. मॅडम, तुम्ही व्हॅल्यू एडेड प्रोडक्ट्स हेच्यारूय तुम्ही एक्सपर्ट आसा. तो आता नाल्लाचो रेट जो असता तो चवथीच्या पयलीं सादारण 8 ते 10 रुपया रेट आशिल्लो, पण आता नाल्लाचो रेट सादारण 30 ते 40 रुपया जाल्लो आसा. सो हे जे कितें फ्लक्च्युएशन जाता नाल्लाच्या रेटा भितर, ताका हें व्हर्जीन कोकोनट ऑयल हो एक बरो पर्याय जावन आसा अशें म्हाकाय दिसता. आता म्हाका एक सांगा मॅडम, की ही जी तुमी टॅक्नोलॉजी हाडिल्ली आनी ही जी मशिनरी तुमी हांगा बसयल्ली आसा केविकेन, तर ताचो उपयोग कितक्या आमच्या तरणाट्यान घेतलेलो आसा? हो बरो प्रश्न जावन आसा. ही टॅक्नोलॉजी आमी जेन्ना गोंयांत हाडली तेन्ना पयलीं आमी खूब ताका पॉप्युलॅरिटी दिवपा खातीर पेपराचेर एडवर्टिजमेंट दिले आनी बरेचशे लोक तरणाटे तशेंच उद्योजक, कित्याक तेन्ना कितें आशिल्लो, कोवीड पिरियड आशिल्लो, सो खुबशे लोक आमचे केविकेन येवन ताणें हें ट्रेनींग घेतलें आनी ऑलमोस्ट 4 ते 5 कमर्शियल युनीट बऱ्या प्रमाणान गोंयांत सुरू जाल्ले आसा. सादारण एका मनशाक तर इन्फ्रास्ट्रक्चर फंड्सा अंडर बरेच पयशे मेळिल्लो आसा आनी तो नॉट ओन्ली इन डॉमेस्टीक मार्केट बट ते इंटरनॅशनल मार्केटान सुद्दां हें व्हर्जीन कोकोनट ऑयल ते विकतात आता सध्या. म्हणजे आता हें व्हर्जीन कोकोनट ऑयल जे आसा हें आता आंतरराष्ट्रीय हेचेर पाविल्लें आसा. मॅडम, आता सगळ्यात म्हत्वाचो जो कितें मुद्दो येता तो म्हणजे आर्थीक खर्च. तर हें युनीट बसोवपाक हेका आर्थीक खर्च कितको येता? आर्थीक खर्च म्हणल्यार सादारण जर तुमी एक ल्हानसो युनीट करतले जाल्यार ताका एक 15-16 लाख पर्यंत ते दिसाक 5 ते 6 लिटर तेल काडपा सारकें तितले 15-16 लाखा भितर जाता, जर तुमची जागा आसत जाल्यार फक्त मशिनरी खातीर. आनी जर तुमी चड व्हडल्या प्रमाणान करतले जाल्यार ताका मातशी इन्वेस्टमेंट चड आसता, बिल्डींग जाय आसता, प्लस ताका सादारण 1 कोटीचेर बी तशें वता. पण होम स्केल लेवल, केरला सारकिल्या राज्यान होम स्केल लेवल हें व्हर्जीन कोकोनट ऑयल खुबशीं बायलां घरा कडेन करून विकतात. ताका चड खर्च नासता, म्हणजे ताका चड इन्वेस्टमेंट नासता. सो होम स्केल लेवल सुद्दां हें करपाक बायलां शकतात. म्हणजे साधारण एक 12 ते 15 लाखा भितर तुम्ही तुमची मशिनरी थंय एस्टॅब्लीश करू शकता आणि तुमचें हें प्रोडक्शन स्टार्ट जावं शकता. आता ह्याच्या खातीर सरकारची कितें कितें योजण्यो आसा, आर्थीक मदत सरकार जावं नाबार्ड जावं इतर बँक कितें दिवं शकता? बँकेंतल्यानूय, कारण व्हॅल्यू एडिशन म्हणटा पळय ताका खूब आतां डिमांड जावन आसा, सो बँकेंतल्यानूय लोन मेळटा. तशेंच एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट अंडर एग्रीकल्चर इन्फ्रास्ट्रक्चर फंड्सा अंडर सुद्दां आमचे गोवा सरकार दिवं शकता. सो आता म्हाका एक सांगा मॅडम, की सादारण कितके नाल्ल घेतल्यार, जिते नाल्ल घेतल्यार आमकां 1 लिटर सादारण व्हर्जीन कोकोनट ऑयल मेळूं शकता? सादारण 25 ते 30 नाल्ल जर आमी घेतले जाल्यार सादारण 1 लिटर ऑयल आमकां ताज्या पासून मेळटा. आनी हें तेल आसता पळय तें तुमकां पळयल्यारूच कळटा, कारण ह्या तेलान मिक्सिंग सुद्दां करपाक जाता. पण हें तेल जेन्ना आमी जित्या नाल्लाचें खरेंच बऱ्या पद्दतीन करता ते सामकें उदक कशें पातळ आसता, कळ्ळें न्ही. आनी 1 लिटर तेल सादारण 1200 रुपया एट प्रेझेंट रेट, 1200 रुपया लिटर ह्या रेटीन तें खपू शकता. आमच्या ICRान सुद्दां तोच रेट आसा आणि भायर जेन्ना कोण हें स्टार्ट करू शकता तांकां 2500-3000 रुपया रेट आसा अशें आमी आयकल्लें आसा. सो तोय प्रॉफिटेबल बिझनेस जावन आसा. हय, ते भायर तुमकां कशें दवरता त्या प्रमाणे. आमच्या ICRान आमी 1200-1400 रुपया पर्यंत सुद्दां विकला. मॅडम, आता सुरवातीक हांवें जसो तुमकां प्रश्न विचारिल्लो की व्हर्जीन कोकोनट ऑयल म्हणजे जित्या नाल्लाचें तेल आनी खोबरेल तेल हेतून सविस्तर असो मातसो फरक आनी आमकां विस्तारून सांगा. सविस्तर जित्या नाल्लाच्या तेलान हांवें उदो सांगलेले प्रमाणे लॉरीक एसीड दोनूय हातून आसता. पण जित्या नाल्लाच्या तेलान जी एंटी ऑक्सिडंट एक्टिविटी म्हणटा पळय, जी आमकां सामकी गरजेची आसता, जी आमच्या मेटाबॉलिझमाक सामकी गरजेची आसता, ती ह्या जित्या नाल्लाच्या तेलान चड आसता. पण ड्राय कोकोनट ऑयल आसा पळय तातूंत तें नासता. आनी हातून दुसरे जित्या नाल्लाच्या तेलान म्हणल्यार आसता ते HDL, म्हणजे हाय डेन्सिटी लिपोप्रोटीन आशिल्ल्या कारणान आमकां आमी ते घेतले म्हणून वखद म्हणून घेतले म्हणून ताजें हार्टाचेर बी कांय फरक जावपाची शक्यता कमी आसता. तशेंच हें तेल आनीकूय आमी जेन्ना कॅन्सरा सारकिल्या रोगाक जेन्ना किमोथेरपी बी करता तेन्ना ताका त्या पेशंटाक सुद्दां हें तेल 1 चमचो वखद म्हणून दिवं शकता. बरोबर. मॅडम, ओदो हांवें तुमकां जो प्रश्न विचारिल्लो की जर कोणाक हें स्टार्ट करूं जाय, हें युनीट स्टार्ट करूं जाय जाल्यार होम स्केल लेवल म्हणजे आपल्या घरा कडेन जावं पोरसो आसा तेतून तो स्टार्ट करूं शकता काय म्हणून?
हय, सादारण जर ताजे कडेन घरा कडेन जागो आसत, पोरसूं आसत, माड आसत, एक 10-12 माडाचीं झाडां आसा, जाल्यार सादारण ताका एक 2-3 लाख इन्वेस्टमेंट करून घर बसल्या हे गृहिणी सुद्दां हें काम करूं शकतात आनी तांकां सादारण एक 40 ते 50 हजार रुपया म्हयन्याक मेळूं शकता. तुमी हाच्या पयलीं ट्रेनिंगूय दिल्ली आसा KVK जेन्ना तुमी कार्यरत आशिल्ली, आनी आतांय तुमी ट्रेनिंग्स जेन्ना कितें आमी KVK तर्फे ट्रेनिंग्स अपलोड करता तेन्ना तुमी येता आनी ट्रेनिंग्स दिता. एक दिसाचे ट्रेनिंगे भितर हे लोकांक कळून येवं शकता अशें दिसता म्हाका. हय, एक दिसाच्या ट्रेनिंगान आमी सगळो प्रोसेस शिकयतात. तातूंत वेगळीं मशिनां आसात. मशीन म्हणजे नाल्ल तोडपाचें मशीन, मागीर ताजो भायलो जो टेस्टा म्हणून आसता ब्रावन कलर, तो खरो तातूंत बरो फायबर आसता, तो डायबिटीजाक बी बरें जावन आसा, ताजे पासून सुद्दां बिस्कीट करपाक जाता, तें काडपाचें. मागीर पल्वरायझर आसता तातूंत, पल्वरायझरान हे नाल्लाचे बारीक कुडके जाता, मागीर ताजो रोस काडलो गेलो वता आनी मागीर ताजो जो व्हायट रेजिड्यू उरता तातूंत चडशे कार्बोहायड्रेट आसता आनी थोड्याशा प्रमाणान तातूंत प्रोटीन आसता. ताजे सुद्दां वेगळे वेगळे व्हॅल्यू एडेड प्रोडक्ट्स म्हणजे आमचे चवथी कडेन जावं दिवाळे कडेन ताजे पासून लाडू, नेवऱ्यो जावं ते आमी जेवणान बर्फी करूं शकता, जावं आमी ते जेवणान सुद्दां वापरूं शकता. जाका नाल्ल मेळना ते सुकोवन ते नाल्लाचे ते नाल्ल वापरूं शकता, जो व्हायट रेजिड्यू आसता तो. तशें तें तेल काडून जातकच सुद्दां तेलान जे भितर कार्बोहायड्रेट्स आसतात जावं प्रोटीन्स आसतात ते सगळे सेटल जाता पोना आनी ताका काल्कन अशें म्हणटात. म्हणजे तो कोकोनट खवा, ताज्या पासून आमी पेडे करपाक जाता, ताज्या पासून आमी चॉकलेटी करपाक जाता, ताजे सुद्दां वेगळे वेगळे आयटम करून विकपाक जाता. अशें ह्या नाल्लाच्या उद्योगान म्हणजे जितें नाल्लाचें तेल करप, वर्जीन कोकोनट ऑयल करप, हातूंत कांयच वेस्ट वचना. इट इज अ इकॉनॉमिकली वायबल टेक्नॉलॉजी. सो आयकुप्या न्हू, आयज आमी अत्यंत म्हत्वाची अशी चर्चा हांगा आयकिल्ली आसा, ती म्हणजे वर्जीन कोकोनट ऑयल म्हणजे जित्या नाल्लाचें तेल. आनी हे आतां काळाची गरज जाल्ली आसा, कित्याक नाल्लाचो रेट जो आसा तो वयर सकयल जायत आसता आनी ताका व्हॅल्यू एडिशन अत्यंत गरजेचें आसा. आनी जशें मॅडमीन सांगलें की कोवीड पिरियडान खुबशे लोकांचे जो कितें बिझनेस आशिल्लो जावं कितें इंडस्ट्रीन आशिल्ले ते परत एग्रीकल्चरान परत आयिल्ले आसा. म्हणजे जाणटे लोक कितें म्हणटाले की उत्तम शेती, मध्यम व्यापार आनी कनिश्ट नोकरी. सो आतां ते परत हें रिपीट जाल्लें आसा. मॅडम, तुमी तुमचो अत्यंत मोलादीक असो वेळ काडून हांगा आयले आनी आमच्या आयकुप्यांक तुमी हे अत्यंत म्हत्वाची अशी वर्जीन कोकोनट ऑयल हाची म्हायती दिली, म्हणून हांव तुमचे आकाशवाणी केंद्रा तर्फे आनी ICR तर्फे मनपूर्वक आभार मानता. धन्यवाद. देव बरें करूं.